नमस्कार. गाठ भेट या कार्यावळी अंतर्गत हांव आज तुमचे सगळ्यांचे मनापासून स्वागत करता आणि तुमका एक माय मोगाचो येवकार दिता. आज गाठ भेट या कार्यक्रमान आम्ही मेळूया सुजाता औदी. सुजाताची एक खासियत असा, सुजाता सगळे फराळ आपल्या परीन अतिशय चविष्ट, रुचकर, गोड असू तिखट असू सगळं फराळ ते खूब बऱ्या तऱ्हेन करता. ते रावता एका पैसुल्ल्या खेड्यान. आम्ही सुजाताकडे उलवूया आणि त्याच्या मनातले किती हे जाणून घेऊया. सुजाता नमस्कार. नमस्कार. तुझे स्वागत. सुजाता, आता म्हाका सांग, आम्ही सगळ्यांनी तुझ्यो फेणोऱ्यो सामके आवडून खातात, आमकां खूब आवडटा. पण म्हाका सांग, ह्या सगळ्या गोष्टीची एक सुरवात म्हणून आसा. लग्न जालें, भुरगीं जालीं म्हणून जायना, बायलेन आपल्या पांयाचेर उबें रावप हाजी एक सुरवात करप म्हणून आसा. ही तुजी सुरवात कशी जाली ती सांग. ही म्हजी सुरवात म्हणजे म्हाका पयलींच पासून आवड आशिल्ली कितें तरी करपाची. जेन्ना म्हजें लग्न जालें आनी एक 5 वर्सांनी हांवें हाजी सुरवात केली. म्हजी चली 5 वर्सांची जाली पळय, तेन्ना हांवें हो बिजनेस स्टार्ट केलो. बिजनेस म्हण कितें, हांवें शुन्यांतल्यान जग निर्माण केलें. हय, म्हणजे कशें शुन्यांतल्यान? म्हणजे कितें, पयलीं हांवें स्टार्टींग 1.5 किलोच मैदा हाडून ह्यो करून पळयल्यो. करून पयलो टेस्ट पयली लोकांक, म्हणजे म्हजे घरांतल्या लोकांक ते सगळ्यांक आवडल्यो. हळू. पण म्हाका एक सांग, तूं आंकवार आसतना तूं फेणोऱ्यो खंय तरी वाचून टिवीचेर पळोवन तूं करतालें न्ही, तेंय सांग. आं, बरोबर उलयली. ल्हान आसतना म्हाका कितें अशें, 10th स्टँडर्ड बी जातकीर, 11th बी आसतना म्हाका अशें टिवीर पळोवन बी कोणी आतां पाककला स्पर्धा आसता ते करून पळोवपाचें म्हाका खूब आवड आसतालें. म्हणजे गॅसा कडेन रावून उबें रावून करप, पळोवप, तांची पळोवप आनी हांवें करप. मागीर एक दीस हांवें हे फेणोऱ्याची हे रेसिपी हांवें बुकार वाचली, एका बुकार वाचली आनी हांवें ती करून पळयली. करून पळयतकीर बरी जाल्यो. म्हज्या भयणीची लग्न जाल्लें नवेंच, म्हज्या भयणीची नवी वजाक बी धाडटात पयल्या वर्सा, तेन्ना हांवें फेणोरी करून एक डबो भरून भयणीक धाडल्यो. हय, इतली तांकां आवडल्यो, तांच्या घरच्या लोकांक खूब आवडल्यो. ते एक म्हज्या मनान अशें आशिल्लें. म्हणजे हांगा खंय तरी बीच ते करून दवरिल्ले की हांव ते खाण करतलें. बरोबर. ताजे नंतर म्हजे लग्न जालें. मागीर लग्न जातकीर सहज भुरगें हे जावन 5 वर्सांची चली जाली म्हजे. मागीर हांवें हो बिजनेस स्टार्ट केलो. बिजनेस म्हणून असो स्टार्ट केलो म्हणजे हांवें पयली तो 1.5 किलोच मैदा हाडून स्टार्ट केलो. म्हणजे शुन्यांतल्यान हांवें स्टार्ट, एकदम कामगार हे घेऊन तसे काहीच काहीच ना. हे कितले सालाचे गोष्ट? हे साल 2006 बी असे असतले. आणि आज 2024 झाले. म्हणजे इतले साल पर्यंत आणि कुकळे रावतात. कुकळे सारख्या घरान तुझे, म्हाका तुवें आत्ताच सांगले तू घरान रावता, फ्लॅटान रावना. 4 चौक्याच्या घरान व्हडले घर असा आमचे, व्हडले घर चौकीचे. हय. आणि घरान अनेकही जॉईंट फॅमिली असा. हय, म्हणजे देर असा, जावती असतात. हय. पण ह्या सगळ्या कुटुंबाचे एक सपोर्ट म्हणतात किंवा कुटुंबाचं एक सहभाग म्हणतात आपल्या खंयच्याही गोष्टीत. लग्न जाल्लेल्या बायलेक केन्नाय कितें करपाची जेन्ना उर्मी येता तेन्ना तिका घरच्यांचो सपोर्ट पयली जाय. बरोबर. हो कसो मेळ्ळो तो सांग. आतां तुमी सांगले तशेंच, घरच्यांचो सपोर्टा शिवाय खंयचीच बायल मुखार सरूंक शकना. सामको फस्ट सपोर्ट म्हणजे म्हजो घोवाचो. म्हजो घोवाचो म्हाका इतलो सपोर्ट. हय. म्हणजे प्रत्येक कामाक चल हांव पळयता तें अशें. म्हाका भायलीच कसलीच कामां लागनात. आज येदी व्हडलो बिजनेस हांव चलयतां पूण सगळो भायलो वेव्हार कितें आसा पळय, बँकेक हाका ताका वचपाचें सगळें म्हजे घोव पळयता. घोव पळयता. म्हाल आमी पणजे सारकेल्यान म्हाल घालतात. पूण म्हजे बरोबर म्हजो घोव, घोवाक लागून हांव येता अशें. हांव ना जाल्यार जाता ताका, तो हाडून घालता अशें. इतलो सपोर्ट भुरग्यांचोय बी. आज म्हजी चली आज इंजिनियरींग जालां, लास्ट इयर ताजें.
पण ते इतले सपोर्ट करता म्हाका, म्हणजे एक कामगाराक पॅकिंग करून टायम मेळना ते हात घालता, आपूण घालता. ह्यो कामगार तुवें आतां म्हळें न्ही, ते कामगार कितल्यो बायलो आसा? सगळ्यो बायलोच न्ही? सगळ्यो बायलो, विडो बायलो. चड हांव म्हत्व दिता तांकां, म्हणजे ज्या बायलांक आज गरज आसा खरी. म्हाका हे तुजे खूब आवडले, खरेंच सांग. खरेंच म्हणजे आनी गावातल्या सारकेल्या ज्यो उलोवपाक शकना, कित्याक पैशे तर जाय, खर्च तर करपाक जाय, पण आपल्या हातातले जाय आणि कष्ट करपाची तयारी असा, जाल्यार तुझे कडे आयले. आता तांच्या बद्दल सांग. तांचे बद्दल म्हणजे ज्यांची ल्हान ल्हान भुरगीं आशिल्ली, हांवें स्टार्ट केलें तेन्ना शाळेंत सारकी वताली ती भुरग्यां, आणि तांकां खबर आसा गरज आसतात ती पैशाची. ताणी म्हाका रकाद धाडप, भाभीगेर काम असले आमकांय सांगा, अशें अशी बायलांक हांवें घेतली की विडो बायल, म्हणजे तिका ती बाकीचे कितें काम करूं कोणागेर, पण म्हजे कामा पासून, म्हजे पासून तांकां कितें तरी मेळटलें. त्या म्हज्या आधाराचेर ताणी आज भुरग्यांक शिकयली. भुरग्यांक शिकोवन तांची आज भुरगीं नर्स कोण जाल्या, कोणाली भुरगीं आनी अशी बरी बरी शिकोवन ती आज म्हणटात, भाभी तुगेर आमी काम केल्ल्यान आज भुरगीं म्हजी शिकोवपाक पावली आमी. इतलो तांकां म्हजो हें आसा, म्हळ्यार ती म्हाका आधार, आनी ती म्हाका कशीच सोडची ना हें म्हाका खबर आसा. म्हज्यान जाता म्हणसर आमी काम करतली तुजो, इतली म्हाका तांचेर, तांचो म्हजेर विश्वास आनी म्हजो तांचेर विश्वास. बरें, असले आनी कितले प्रॉडक्ट्स करता तूं? हे म्हजे अशे सगळे 10-11 प्रॉडक्ट आसा. खंयचे खंयचे सांग? पयली फेणोरी स्टार्टींग म्हजी फेणोरी, ताजे नंतर म्हजे तिक्षी फोवाचे लाडू म्हणून आसात, इतले फास्ट वतात, लोकांक आतां डायबिटीस म्हणटा गोडाची जाय जाला. तिक्षे फोव, शंकरपाळी दोन तरेची, तिखट गोड, चुरमा, बेसन लाडू गांवठी तुपाचे, सामके प्युअर, मुगाचे लाडू गांवठी तुपाचे, पिठ्याचे लाडू गांवठी तुपाचे. मागीर आतांच आमी एक नवो प्रोडक्ट स्टार्ट केला, मठरी म्हणून. मठरी म्हणजे कितें? तातूंत कडीपत्ता, धवे तीळ, काळे तीळ अशें सगळें घालून, म्हणजे आतां लोकांलो हेल्थ बरोबर ना, हेल्था लागून शेप अशी, शेप अशीच फेणोऱ्या भशेन, पूण त्यो ल्हान येतात, गोड ना तांकां, गोडसाण ना, लोकांक गोडसाण नाका न्ही आतां, म्हणून ती हांवें ल्हान हें स्टार्ट केला. गुजराती बी लोक आसा, तांकां चड वतात. मग ते घरान येवन तुज्या ते प्रॉडक्ट्स व्हरतात? घरा कडेन इतले म्हाका, म्हळ्यार वाड्या वयलो लोक सगळो, मडगांव सारकेले लोक घरा कडेन येतात व्हरपाक, कुंकळे येवन ते व्हरतात. तुमकां कितें सांगू हांव, पेडणे सारकेले लोक सुद्दां घरा कडेन येवन व्हरतात. हय, चवथी कडेन ना ऑर्डर दिता म्हाका, आनी ती डायरेक्ट घरा कडेन येता आनी व्हरता. इतलो इतले चवथ आनी दिवाळी, चवथ आनी दिवाळी सामकी फूल. हय न्ही, मग पयली ऑर्डर घेता? पयली म्हणजे हांव पयलींच ऑर्डर घेता, एक म्हयने पयली हांव ऑर्डरी बंद करता. अरे वा, एक म्हयने नंतर म्हजी ऑर्डरी घेतली, म्हाका लिमिटाची सामकी क्रॉस जायना. तांचोय हें पळोवपा जाय न्ही, कामगाराचो जीव पळोवपा जाय न्ही. ती करतात, पूण कितें रातपाळयो बी चड मारून मागीर हेल्थ प्रॉब्लेम, तशें करना हांव. म्हळ्यार एक म्हयनो पयलीं हांव म्हज्यान जितली म्हाका हातून बसता शक्य आसा तितलेंच तितलें करता. पण पळय तुज्या हाणें त्यो कितल्यो बायलो आसात? स बायलो आसा म्हज्यो. स बायलांक तुवें आज स बायलांचे, स विधवा बायलांचे जीवन, तांचे जीवन एक आर्थीक बाजू तांची आज उंच केली, ताजेर तांची भुरगीं शिकली, तांचे घर चल्लें, आनी तांकां एक मन सुद्दां तांचे बरें हातून लागलें. तांकां ते एक म्हजेर एक हें सो जालो, तांचो एक दिसता पळय भाभीचो आमकां आधार. हय, सगळ्योच अश्यो विधवा अश्यो ना, थोड्यो ह्योय आसा बायलो, पूण एक पयली स्टार्टींग घेतली तेन्ना चड ह्यो आशिल्ल्यो. आतां कितें जाता, मागीर तांची भुरगीं व्हड जाता, मागीर दुसरी अशें, मग त्योय आसात तश्यो, पूण कितें सगळीं अशी तांकां आधार जाय, कोणाचो जाय अशी पळयता हांव, सोदता. मग ते आतां हें तुजें सगळें त्या कुंकळेच्या घरान चलता, घर चार चौक्यांचे, मागीर ते बाकीचे लोक आसात न्ही तुजे, म्हणजे नातेवाईक कोण कोण आसा? आनी आमचे व्हडले घर, म्हाका म्हजे आमचे हातून म्हाका सात देर, सात जाण म्हजे घोवाक हांव ते, पूण एकूय दीस म्हाका कोणेच अशें म्हजे बिजनेसा बद्दल म्हाका कांयच म्हणू ना. खरें वयल्यान जाल्यार म्हाका सपोर्ट तांचो, म्हजी देर, म्हजो जावो कर, आं कर कितें तरी. आनी
म्हजे नाव अशें फामाद जालां न्ही आतां, गोंयभर फामाद जालां, सुजाता हे अमके करतात अमके करतात. म्हजे घरांत देर रावता पळय, इतली मशिनरी चलता आमची. मागीर ह्यो काम कसलें मशीन आसा हें? पीठ हे करू कालोवपाचें मशीन, कालोवपाचें मशीन आसा, पीठ कालोवपाचीं मशिनां बी ताजेर, ते फेणोरीचें, शंकरपाळी, शंकरपाळी, मागीर चकली, चकली ताजी मिक्सींग, सगळें मिक्सींग, सगळें हातांनी कांयच आमी मिक्सींग कांयच ना, सगळें मशिनाचेर, सगळें मशिनाचेर. पण ताजो साऊंड जाता न्ही, हय आवाज जाता. पूण एकूय दीस म्हज्या घरांत आतां देर बीर आसा केन्नाच म्हाका प्रॉब्लेम करूं ना. एक एकदां रात सुद्दां मशीन चालू आसता रातची, न्ही डिस्टर्ब जातात न्ही दुसऱ्याक. हय पूण केन्नाच म्हाका म्हज्या देरांनी, म्हज्या जांवांनी, भुरग्यांनी तांच्या ना. वयल्यान जाल्यार काकी, काकी काकी सपोर्ट. पण हें कित्याक सांगता, हें म्हणजे आमी इंग्लिशीन गीव अँड टेक पॉलिसी, म्हणजे तूंय तांचे कडेन बरे भशेन वागता, बरें कितें आतां हें काडलें आनी एक दोन कोणाच्या हातान दवरलें कांय तुजें वचना वचना. बरें पण कितें आसा, हें दिलें दिवप आनी घेवप आनी हांसप आनी दोन गोड शब्द उलोवप हातूंत खूब कितें तरी जावूं शकता. आज तुजें उदाहरण तें सामकें खणखणीत आसा. बरें, ह्या फराळा व्यतिरिक्त आनी कितें कितें करता सांग तूं? ह्या फराळाच्या व्यतिरिक्त हांव ऑर्डरी घेतां जेवणाच्यो, जेवणाच्यो जेवणाच्यो म्हळ्यार बर्थडे पार्टी आसा कोणाली ऑर्डरी घेता. नॉन वेज, नॉन वेज, त्या शिवाय देवळां सारकेल्यान फळार, आतां वता थंय फळार चालू जाल्यात देवळान, म्हणजे पालखी बी जाता की फळार आसता. आमच्याच थंय आमकां टेकूनच देवूळ आसा विठोबाचें, आनीक थंय प्रत्येक एकादस आसता तेन्ना फळार आसता, म्हळ्यार भजन आरत्यो, ते सगळे लोक आमचे वाड्या वयले म्हाकाच फळार. हय न्ही, हय म्हजो फराळ म्हणजे कितें करता तूं? म्हणजे एक पातळ भाजी आसता, रोटी, मागीर वडा, मागीर गोड कशी खीर बीर तशें, मणगणें बी तशें कितें तुमी सांगता तशें तें रेडी करून हांव दिता. मागीर दसरो सारकेल्याक फ्रायड रायस आसता, हय फ्रायड रायस, मागीर तेदूस कांद्याचें आसता, मागीर दसरो न्ही तेदूस, दसरो न्ही तेदूस, मागीर मशरूम, हें अशें जाय तें तुमकां त्या प्रमाणे. म्हजी कामगारी इतली एक्सपर्ट जाल्या. म्हणजे हे सगळे खाण्याचे पदार्थ सुंदर तुझे जातात, चविष्ट जातात, म्हणजे तू त्या हाजे अन्नपूर्ण आसा, म्हणूनच तुझ्या हातातल्यान इतले बरे बरे गोष्टी जातात. आतां ह्यो सगळ्यो तुजे लहान प्रमाणान जाले, तुका कितें दिसता की हे सगळे व्हडल्या प्रमाणान? आतां फेणोर सबंद गोंयभर म्हणजे खंय खंय घालता तूं? पणजे सारकेले घालता, मडगांव सारकेले घालता, कुंकळ्ळे तर म्हजो सेल जातात, त्या शिवाय भायली भायली सगळीं येवन, म्हणजे घरांतल्यान मुंबय पुण्याक सगळ्याक पावल्यो, भायल्या देशांनी पावल्यो, परदेशी सुद्दां. हांव केन्नाय म्हणटा हांव ह्या देशांनी वचूना खरें, पण म्हजी प्रॉडक्ट पावले म्हणून. हय हय सामके, म्हणजे लोक पॅकिंग करून म्हाका धाडपा लायतात इतले. मागीर कोणाली भुरगीं आसतात पळय भायर शिकतात, कोणी हे करतात, जॉब करतात, तांच्यो हांगच्यान म्हजे कडल्यान. आतां काल सुद्दां म्हाका एक फोन आयिल्लो मडगांव, मडगांवची ती गेले ती भायर अमेरिके काय खंय गेले, थंयच्यान म्हाका फोन, आपल्याली चली गोंयाक आयला, आपल्याक अमके अमके धाड, अशें इतली पार्सल करून हांव धाडटालो. धाडटा हय. म्हणजे ह्यो हें कितें सांग, हें तुजे प्रॉडक्ट एक तर ते टिकाऊ, हय टिकाऊ म्हणून आसता, ना जाल्यार तें खंयचेंय तूप तेल वापरलें की तुमचें बरोबर, मागीर तें तुपाचें सांग. हांव कितें, हांव आतां पळय जी पळय आतां एकदां तळ्ळें न्ही, तें परतें हांव यूज करना, म्हणून म्हजो प्रॉडक्ट टिकता टिकता. बेसन लाडू तुमी 6 महिने सुद्दां दवरात म्हजो, हय हय मुद्दम दवरून पळयात आनी खावन पळयात, बेसन लाडवाक वास येवचो ना, कित्याक तर प्युअर घी. आमी कितें करतात, पयलीं दाळ हाडून ती सामकी कडक भाजतात, मागीर दळून हाडलें परतें भाजतात गांवठी तुपान, गांवठी तुपान भाजून तें मिक्सींग करून आमी तें मागीर लाडू करून आमी तें लोकांक दितात. तें ताजी पळय ती एक जिती हें आसता पळय, तें मरता दाळीक, आनी घी प्युअर वास येना. लग्ना सारकेल्या लोक व्हरतात, पूण लोक म्हाका म्हणटा आवय 3 महिने जाली गो बेसन लाडू तुगेलो तसो आशिल्लो, अशें म्हणून वास येना कसलोच असो. आतां भायले हाडल्यार पळय वास येता ना, ते ताजे रोखडो वास येता, रोखडो वास येता, रोखडो वास, रोखडो वास येता. तशेंच हांव कसलेय तळिल्लें तेल हांव परतें ताका यूज करना, चकरी तळ्यो तें तेल काडलें, नेक्स्ट टायम तर चकऱ्याक प्युअर हें अशें.
म्हणजे हे कितें, हे विश्वास आसा तुमचो, चवीचो हे आसा, आणि ताजे कितें केल्यार कितें जातलें हाजो एक भान आसा. बरोबर. म्हणजे कितें, आतां हे फेणोऱ्यो केल्यो की ह्यो फेणोऱ्यो वच पर्यंत ते लोक खाई पर्यंत तुमकां धुकधूक आसता. म्हणजे लोकां कडल्यान म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेळपाक जाय, लोकांक ह्या गोष्टीचे समाधान मेळपाक जाय की म्हजे खाले की तांकां बरें दिसता जाय, नेक्स्ट टायम तो लोक म्हजे मरे येवपाक जाय, परत येवपाक जाय. हे हांव तकलेन धरता आनी हांव म्हजो प्रोडक्ट हांव सप्लाय करता. म्हणजे दुसरे खेपे तो मनीस येवपाकच जाय म्हजे मरे, फर्स्ट टायम व्हेल्लो इतली आणि म्हाका गॅरंटी आसता हो येतलो मनीस म्हजे मरे इतली म्हाका, म्हणजे हांव ताका बरी दिता न्ही, बरी दिता ते मिक्सिंग करून दिल्ले जाल्यार तो मनीस परतो येवचो ना म्हाका खबर आसा न्ही, म्हणून हांव ते किती पळय दिता ते लोकांक हांव बरें दिता. आणि कितें करपाचे म्हणजे ह्या हातून एक नेवऱ्यो तुम्ही करनात म्हणून सांगले म्हाका. नेवरी म्हणजे किती जाता, नेवऱ्यो म्हणजे एक डेलिकेट सामको तो आणि ताका टायम खूब जाय, चवथी सारखेले आणि त्यो नेवरी म्हणजे फक्त चवथ सारखेल्याकच. चवथी दिसांनी कितें जाता, म्हाका सामको हाजो भार पडिल्लो आसता ह्या खाणाचो आणि तेन्ना जर त्यो नेवरी हांव घेवन बसली न्ही म्हजो टायम ताकाच वता, टायम मेळना आणि हे प्रोडक्ट करपा उरता म्हजे अशें जाता. म्हणून हांवें कितें केलें, आतां नेवरी 2 वर्सां केली हांवें पयलें, टायम कमी जाता, टायम हय सामकें कमी जाता, म्हणटकीर हांवें ते नेवरी स्टॉप केल्यो आनी हाजेरच चड भार. हें म्हाका करत लिमिटा भायर सुद्दां केलें न्ही उन्ना म्हजें इतलो. लाडू तुमी मोतीचुराचे हाजे ताजे केन्नाय ट्राय केल्यात? मोतीचुराचे केन्ना करूना, पण करात. हय करात. आतां मिठाई म्हणजे मिठाईची जी दुकानां आसात किंवा हे गोंयकारांक आतां वेगवेगळे पदार्थ खावपाची खूप संवय जाल्या आणि गोंयकार मुद्दम घेऊन सुद्धा खातात, पणजे सारख्या ठिकाणी हांवें पळयलां ते घेऊन सुद्धा ते खातात वगैरे सगळे करतात. तर ते बायलांनी आपल्या पायाचेर उभे रावता आसतना सगळ्या प्रकारचो सगळ्या प्रकार म्हणजे खंयची गोष्ट तांकां ना हे करपाक येना अशें म्हणा, आता तसे म्हणप ना, सगळ्यो गोष्टी करप. आणि तुमकां कितें करीनशे दिसता तसा? आणि आता पयली हांवें हो स्टार्ट केलो बिजनेस, दुसरे हांवें ऑर्डरी स्टार्ट केल्यो जेवणाच्यो, वेज नॉन वेज सगळें. आता म्हजी मनान एक आसा म्हणजे आमचे कुंकळे सारकेल्यान न्ही टिफिन सर्वीस कोणाली ना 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 सदांची लोकांक अशी साधे हॉटेलांनी वचून जेवचे पडटा, म्हणजे बँक सारखेल स्टाफ कॉलेज आसा त्या स्टाफाक म्हणजे तांकां बरी जेवण मेळना थंय, ती मागीर ती सादी हॉटेलांनी वचून जेवता. म्हणून म्हजे मनान आसा आतां एक टिफिन सर्वीस स्टार्ट करपाची लोकांक. ताकाय सुद्दां सकाळीं उठून खूब कष्ट आणि त्रास आसात आणि म्हाका सपोर्ट आसा म्हजे कामगाराचो. ती कितें म्हणटा, भाभी तूं पळय आतां हो आमचो सिजन वर्सभर, हो बिजनेस वर्सभर चलता सामको आमचो चवथ आणि दिवाळीच, बाकीच्या दिसांनी आमचो मातसो स्लो आसता न्ही. म्हण आम्ही कितें करया, बाकीच्या दिसांनी आम्ही बिझी उरपाक आम्ही टिफिन सर्वीस स्टार्ट करया. म्हणजे कितें करता टिफिन सर्वीस? म्हणजे आम्ही फक्त जेवण, दनपारचे जेवण लोकांक स्टाफ आसता पळय तांकां ती घरा कडल्यान हाडची पडटा, त्रास जाता सकाळ फुडें उठून करपाक. म्हणटकीर म्हाका खूब लोकांनी म्हणलें तूं टिफिन सर्वीस कित्याक स्टार्ट करना, तुजें जेवण बरें जाता, तूं स्टार्ट कर, आमचो सपोर्ट आसा तुका, आमी तुका दितात हें अशें म्हणून आतां हांव आतां मुखावयली पावलां म्हजें तें टिफिन सर्वीस. म्हणजे पळय हेंच म्हाका आवडटा आनी हाजें कितें आसा, स्वताच्या पांयाचेर उबें रावून स्वताचे स्वताचे सगळें करप. आतां हे भाज्यो नुस्तें हुमण शीत हें कितें सादें सोंपें न्ही, घरान करप वेगळें आनी तें भायर दिवप वेगळें. लोकांक दिवन सुद्दां तें लोकांक आवडपाक जाय, आवडपाक जाय जाल्यार तो लोक तुजे कडेन टिकता, ना जाल्यार लोक तुका सोडून वता न्ही. आतां म्हजो हो बिजनेस चालू आसा म्हणजे ज्यो ऑर्डरी म्हाका वर्सान वर्स येतात त्यो ऑर्डरी येतातच म्हाका, त्या शिवाय आनी आनी ऑर्डरी म्हणजे म्हाका कळटा म्हजो हो हे लोकांक आवडला म्हणजे कायम कायम आसा. पयलींच सांगता लोक तुका आनी ऑर्डर दिवपा नाका, म्हजें नांव घालून दवर, म्हगेलें कितें आसा तें बरोवन दवर, परुचीच ऑर्डर परती रिपीट कर अशें इतलें इतलो लोकांलो हें आसा सपोर्ट. आनी आतां कितें जालें, म्हाका तें जेवणाचें म्हजे हातार बसलां खबर आसा, म्हणटकीर आतां हांव मुखार तें करपा अशें
स्टेप घालता नाही अशी मना एक असा तो देवान एक बरोबर भाषेन ना ना ज्यांना मनान असा त्यांना ते घडतात. आणि मग काय एक सांग आणि एक गोष्ट असा तू की हे जेवण फेणोऱ्यो किंवा लाडू किंवा कितें हे खाता असताना किंवा हे करता असताना एक प्रकारची लक्ष तुझे आसपास जायतोय ते तू कसे दवरता? लक्ष म्हणजे किती पहिली स्टार्टिंग ती आयली नी एन फुडी पहिली हा त्यांचे लक्ष दिता म्हणजे त्यांनी हात पाय धुल्यात स्वच्छता स्वच्छता ती भायल्यान येतात. ड्रेस चेंज करपाक लायता तुमची ड्रेस काड आमची ड्रेस घाल आणिक हात पाय धुय आणि मागीर कामा लागात ते पहिली तांकां लक्ष दिव. तुम्ही उलोया म्हणते तांकां उलोवपाक म्हजे काय प्रॉब्लेम ना कित्याक जेन्ना तू काम करता तेन्ना उलोवन काम करता तेन्ना तुका कळना कितली काम हांवें केलें तोंड आपून काम जायना ते तांचेर बायलो न्ही फ्री फ्री रावात आणिक म्हणजे ती सारखी तळटात काय ना ती सारखी लाटतात काय ना थंय हांव उबी रावन तांचेर लक्ष दिता. ते दाट जाता पळय तुजी दाट जालो तो पातळ लाट ताका सांगता तेल उरलां सारकी तळ अशें इतली लक्ष म्हजे ताजेर आसता. आतां ती लाटपाक गुळयो सुद्दां करतात पळय त्या गुळयेचेर सुद्दां म्हजें लक्ष आसता ती मोठी केल्या काय बारीक केल्या म्हाका ती पळयल्यारच कळटात आनी मोठी केली म्हणून तुवें ती मोठी केल्या बारीक कर इतली लक्ष. आणि लाडू लाडू वेट काढू लायत तांकां कित्याक एक वेळार काम हाका कस्टमराक लाडू वेट कमी वता तेन्ना तो लोक म्हणू शकता पळय आनी किलो दिवपा ते म्हाका मातशें कमी आसा अशें जाता. हांव म्हणटा तांकां लाडवाची वेट काडात तुमी केली न्ही ते वेटीचे दवरात पळयात 30 ग्राम आसपाकूच जाय. खाण्याच्या गोष्टीचे पॅकिंग आसा न्ही हाका आतां खूब म्हत्व आयला. मुंबई पुण्यान जे व्हडले उद्योग आसात ह्या खाण्याच्या गोष्टीन आसात ते ताजे खूब म्हत्व आयला पॅकिंग करपाक एक नायसली म्हणजे कितें आसा ते स्वच्छ बरें आणि सारखो तो प्रॉडक्ट त्या पॅकिंगेन दिसपाक जाय. तुझं त्या पॅकिंगाचेर खूप गोष्टी 100% गोष्टी 99% तरी गोष्टी त्या पॅकिंगाचेर लोक घेतात असे घेऊपाक जाय. तर म्हाका असे दिसता तुम्ही पॅकिंगाक खूप लक्ष दिवपाक जाय कित्याक म्हाका हे सुंदर दिसले तुझे पॅकिंग. पॅकिंग म्हणजे ते पॅकिंग करतासून सुद्धा हांव म्हऱ्या रावता हय न्ही हय ताका दाखयता हांव पयलीं नवी आतां कोणी पॅकिंगाक घेतलें बाय कशें घालप हें अशें घालप हें अशें करनाका तशें करनाका ताजे म्हऱ्यान हांव रावन ताजे बरोबर हांव पॅकिंग करतां स्वता दाखोवपाक ताका एक तूं कर एक हांव करतां पळय हांव कशें घालता पळय अशें करून ताका ट्रेन करता त्या बायलेक हांव. आनी सुजाता हें सगळें तुजें पळयतकीर आनी तुजें हें सगळें आयकतकीर न्ही म्हाका आज खूब बरें दिसलें समाधान कितें आसा तुजें वय आणि तुजे गुण आणि तुजो हाताचो चव हे आसा न्ही हे फक्त गोंया पुरते आणि मडगांव आणि पणजे पुरते राहू नये हे संपूर्ण गोंयभर न्ही भायर सुद्धा गोंयाच्या भायर सुद्धा वचूनी आणि गोंयाच्या भायरच्या लोकांनी सुद्धा म्हणूनी की फेणोरी खावपाची लाडू खावपाचो हे फक्त सुजाताचे हात. तर म्हाका असे सामके बरे दिसले आणि मुद्दम तू मुजरत सामके तुझी आज खरे म्हणजे तुका येऊपाचे हे आशिले तुझो पाय बी किती तरी दुखतालो पण तू मुद्दम आयले आमच्या स्टुडिओन आमका चार गोष्टी बऱ्यो सांगल्यो आणि मुळान तुवें ह्यो फेणोऱ्योय सांगल्यो. तर तुझे कितें पळय मनान आसा आतां तुवें सांगले म्हाका की टिफिन करपाचे तुझ्या मनान आसा म्हणजे जेवण जेवणाचे हे सुद्धा तू कर आणि तुझ्या तातून यश देव दितलोच पण आमचो सगळ्यांचो तुका सपोर्टही असा. तू मुद्दम हांगा आयले आमचे कडेन उलयले आमकां सांगले हाज्या बद्दल देव बरें करूं तुमकांय देव बरें करूं.